बाबडे बारीक पहले हवाबादी यहाँ शिवा हम कौन आए थे मसला अरे तुम पढ़ अरे सगळ्यांक येवकार आयज आमी आसा बाटी गांवांत आनी बाटये गांवांतलो आयज तुमी पळयता आसतले ह्या स्विस गेटीचें जें काम आसा तेजें फावंडेशन स्टोनाची आयज स्टार्ट केल्लें आसा आनी ही स्विस गेट म्हटल्यार ऑलमोस्ट 11 वर्सां सुमार जाली ही डॅमेज जातली उदक तुमी पळयता आसतले सारकें डायरेक्ट फ्लो जातालें तशेंच हेजो जो स्लॅब आसा तोय डॅमेज आसा आनी सायडीच्यान सायडीक बांद जो आसा तोय पिड्यार जाल्लो आसा आनी ताकाच लागून हें जें काम आसा तें आमी अंडर WRD घेतलेलें आमकां जेन्ना प्रपोजल कमिटी कडल्यान प्रपोजल येयलें तेन्ना आमी अंडर WRDच्या थ्रू घेतलेलें आनी आयज हेजें वर्क ऑर्डर येवन आमी कामाची सुरवात आयज केल्ली आसा मेन म्हणजे हो बांद जो आसा तो दोनूय सायडीच्यान रिपेर जातलो तशेंच ही स्विस गेट आसा ही स्विस गेट एंटायरली रिपेर जावन न्यू घालतले आनी तशेंच हेका जो स्लॅब आसा हो स्लॅब आमी न्यू घालतले आनी खूब गरजेचें कारण हे सायडीच्यान आमचे जे कितलेशे जाण मिटकार जे आसा ते मिटकार हांगांतल्यान वयता आनी तांकां खूब त्रास जाता आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलेलें की हांगांतल्यान वचपाक त्रास जाता जावं येवपाक वचपाक आमकां खूब डिफिकल्टी जाता तेंच्यो जेन्ना आमी ते ट्रॅवल करता तेन्ना खंय ना खंय तांकां डिफिकल्ट जाता उदक पावसांनी उदक भरता आनी गिमांनी येता नॉर्मल तुमी पळयता आसतले येता आसतना पासून की उदक वयर फ्लो जाता सो ताकाच लागून हें जें काम आसा तें आमी घेतलेलें आसा आमच्या वांगडा आमचे पंच सदस्य SP आसा तशेंच कॅटरिना आसा तशेंच आमची सबिना आसा तशेंच आमचे चेअरमॅन विल्सन डायस जे बाटीम टेंट एसोसिएशन चेअरमॅन आसा तशेंच तुषार ट्रेजरर आसा तशें आमचे इंजिनियर जे आसा ते WRDचे इंजिनियर दोनूय इंजिनियर राजेश आनी आमचो शैलेश दोनूय इंजिनियर आसा आनी बाकीचे सगळे आमचे ग्रामस्थ गांवचे लोक हांगा जमलेले आसा आनी खूब उमेद भोगता कारण हें काम जें खूब पेंडींग उरलेलें तें आयज काम चालीक लागलेलें आसा आनी हें बेगांच्या बेगान जें काम आसा तें बेगांच्या बेगान कंप्लीट जातलें कारण रोखडेंच आमकां कोड लागलें नाल्यार तें काम ब्लॉक जातलें ताका लागून आमी हें काम बेगांच्या बेगान चालू केलां आनी हें कंप्लीट जावन लोकांक जे शेतकार आसा तशेंच मिटकार आसा आनी जे ही मानस एक आमकां सगळ्यांक स्टेबिलिटी मेळटली आनी सगळे वॉटर फ्लो जो आसा तो सिस्टमॅटिकली जातलो थँक्यू बांदाचो स्ट्रेच कितलो जालो बांदाचो स्ट्रेच म्हटल्यार हांगा जितलो बांद मोडलेलो आसा खंय खंय मोडलेलो आसा आतां तुमी येता आसतना पयला आसतलो थोडे कडेन मोडलेलो आसा तो आनी हे सायडीच्यान थोडो मोडलेलो आसा तो ते सायडीन आमी तो रिपेर जातलो कारण मेन आतां तुमी पळयता आसतना हांगा खुबशे आगोर आसा मिठाचे आगोर आसा आनी ते मिठाच्या आगोराक जेन्ना आमी वचपाक आनी येवपाक जाय तेन्ना तांकां खूब प्रॉब्लेम जाता केन्ना केन्ना कितें जाता तें उदक मोडलेल्या कारणान आगरांनी उदक मारता तांकां वॉटर जें आसा तें उदक कमी करता चड करता तें जाय तशें तांकां मूव जावपाक जाय पण हे मोडलेल्या कारणान
कारणान ते उदक डायरेक्ट येता. सो हेकाच लागून हे मिठाचे आगरकार आसा तांकांय खूब गरजेचे आसा, इम्पॉर्टंट आसा. आनी ही मानस रिपेर जालें जाल्यार उदकूय शेतांनी वयची ना, शेतांनी सेफ जातली. सो हेकाच लागून हे काम आमी प्रायोरिटीचेर घेतलेले आनी आयज चालू जाला. स्विस गेट हा तो वुडन असतलो और एनी अदर मटेरियल? ही एफआरपी म्हणून हे आसा. सो एफआरपीचो आतां न्यू जे आसा त्या भशेन घालतले. त्याचा एस्टिमेटेड कॉस्ट कितको जावन? हेजो 15 लाख एस्टिमेटेड कॉस्ट आसा. जो एंटायर बांद, स्लॅब आनी स्विस गेट धरून 15 लाखाचो एस्टिमेट जालो. कितके दिसांनी हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो? एका आतां ऑलमोस्ट 1 ते 2 महिने अंदाजान महिन्याभरात कंप्लीट जातो. तुमकां देव बरो दिसलो. ही माणूस आता म्हाज्या भुरग्यापणाक ही माणूस बरी चलताली आनी आतां कितें म्हणल्यार हें उदक पळय सगळे पळय थिंगा दिश्टी पडटा. आग्रांनी वयता उदक आनी सगळे शेतांनी पळयलां, सरान पळयलां, सगळ्यान पळयलां. हें उदक आतां हे फुडें सारकें वचोंक जाय आनी आदले खंय चलतालें थंय जावंक जाय. लोकांक त्रास जावंक उपकारना. हे म्हजी मागणी. देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरो दीस द्यो. हांव 5 मेंबर ह्या वाड्याचे. पयले सुवातेर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पयले सुवातेर आमचे MLA विरेश बोरकार आमकां कितेंच एक उलो म्हणल्यार रोखडोच तो पावता. आनी जायते तुमी जाणा लोकांचे बूक आमचे पेंडींग उरलेले आसात. शेतां आमी आजून रोयनासतना लोक आसा. आनी हे सायडी दुसरे सायडीन ओके आमचे भाव जायते सांगतात. सदांच हांव सांगता ते सांगता ते सांगणे घेवन रोखडेच हांव विरेजा फुड्यान वयता. तो आमकां आदार करता. आनी डिपार्टमेंटाचे मनीस आमकां रोखडेच म्हणटा तुमचें कितें काम आसा, कितें आसा तें आमचे फुड्यान हाडा, कोरात तुमी. लोकांक आमी जाता तितलें आमी हॅप्पी करूंक वावुरता. सगळ्यांक तुमकां हांगा हाजीर जाल्ल्याक देव बरें करूं. शेतां झाड जाल्यां ती शेतां मळोन हार येयला आनी कार्य